सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. अवेस्वर 21. हे कायदे तुवें तांकां दिवंक जाय. हेब्रेव लोकां मदलो तुमी एक चाकर विकतो घेशात जाल्यार तो 6 वर्सां तुमची चाकरी करतलो. 7व्या वर्सा ताणें तुमकां कांयच फारीक करिनासतना तो आपलो सोत्तेचो जातलो. तुमचो चाकर जाल्लो तेन्ना तो काजारी न्हय आसलो जाल्यार ताणें काजारी न्हय ह्याच बेसार वेचें. पूण त्या आदीं तो काजारी जाल्यार तो सोत्तेचो वेता तेन्ना ताचे बायलेन ताच्या बराबर वेचें. ताच्या दोनयान ताका बायल करून दिली आनी हिका पूत वो धुवो जल्मल्यो जाल्यार ती बायल आनी भुरगीं ताच्या दोनयाची. आनी वेता तेन्ना ताणें एकल्यानूच भायर सरून वेचें. पूण जर वो चाकर आपल्या दोनयाचो आनी आपल्या बायल भुरग्यांचो मोग करता आनी आपणाक सोत्त्या नाका म्हूण सारकें सांगून दीत जाल्यार तेन्ना ताचो धोनी ताका देवा मुखार हाडटलो आनी उपरांत दाराशी वो दाराच्या खांब्याशी ताचो धोनी ताचो कान एका तोपणान तोपतलो. हे परी तो सदांच चाकरूच कसो ताची सेवा करतलो. एकलो कोण आपले धुवेक चाकोन कशी विकीत जाल्यार तिका पुरुस चाकरा परी सुटका दिवची न्हय. तिका विकती घेतलो, आपली बायल करच्या मोनान तिका घेत. पूण मागीर ताका ती मानना जाल्यार ते चाकरणीक तिच्या बापायकूच परत विकची. पोरक्या मनशाक तिका विकूंक दोनयाक अधिकार ना. कित्याक दोनयान तिका खऱ्या विस्वासान लेखूंक ना. एकलो कोण आपल्या पुताक दिवंक एक अस्तरी चाकोन विकती घेत. ताणें तिका चाली पोरमोणे आपलीच धूव कशी लेखूंक जाय. एकलो कोण आपणाक दुसरी बायल करीत ताणें आपले पयले बायलेक आदलेच परी जेवण खाण, न्हेसोप, पांगरप आनी काजारी बायलेचे होक दिवन लेखूंक जाय. जर हे 3 नेम तिचे सवें तो पाळिना जाल्यार ताणें तिका फारीकपण कशें कांयच घेनासतना सोत्त्या दिवची. कोणूय जबरदस्तेन दुसऱ्या मनशाचो जीव काडटा ताचोय जीव काडूंक जाय. पूण सादी चूक जावन जीव काडचे ताका मोन नासलें जाल्यार पूण देवाच्या निर्मण्यान ताच्या हातांत तें घडलें हांव तुका दाखयतलो त्या जाग्यार ताच्यान पळून वचूं येत. पूण एक मनीस रागान आनी खाशा येवजणेन खोशे मोनान दुसऱ्याचो जीव काडटा तो म्हजे वेदिशी लेगून गेला जाल्यार ताका सुटका ना. बोगोर ताचो जीव काडचो. आपल्या बापायक वो आपले आवयक मारता ताचो जीव काडचो. विकच्या वो चाकर करच्या मोनान जो कोण दुसऱ्याक ताचे खोशे भायर बळान उखलून व्हरता ताचो जीव काडचो. आपल्या बापायचेर वो आपले आवयचेर शिराप घालता ताचो जीव काडचो. झगडे किजील जावन एकलो दुसऱ्याक फातरान वो मुठी हातान मारता पूण ताचो जीव काडिना
पूण ताका आंतुणार रावचें पडटा। पूण मागीर उठून बॉडी दांडो घेवन चलता। ज्या मनशान ताका मारला ताका खास्त आसची ना, पूण ताणें ह्या मनशाचो सारको बरो जायसर ताचो सांबाळ करचो आनी तो बेकार उरलोल्या काळाक ताणें फारीक करचें। एकलो कोण बॉडी दांडो घेवन आपल्या चाकराक वो दादलो वो बायल जावं मारता आनी हो चाकर वो चाकोन थंयच्या थंयच मरता, त्या मनशाक खास्त फावो। पूण तो चाकर वो चाकोन 1-2 दीस पर्यान मरना, त्या दोनयाक खास्त आसची ना, कारण विकतो घेवपाच्या हक्कान तो चाकर ताचो। दोग वो अदीक एकामेका लागीं झगडटाना एक गरबेस्त अस्तरी अशी दुखोवत की तिचें फळ इबाडत, पूण तिका हरशें कसलीच दूख जायना। ज्या मनशाचो तिका मार बसला ताणें तिचो पोती मागत तें फारीकपण दिवचें, पूण नीत मनसूबदाराचो थाराव साफ्तीर जावन आसतलो। पूण ते अस्तरेक मारूय लागला जाल्यार मारतल्याक खास्त अशी। जिवाक जीव, दोळ्याक दोळो, दांताक दांत, हाताक हात, पांयाक पांय, उज्याच्या गायाक उज्याचो गाय, गायाक गाय, दोबक्याक दोबको। एकलो कोण आपल्या दादल्या वो अस्तरे चाकराक दोळ्यार मारून तो फोडटा, ते दोनयान दोळ्याच्या फारीकपणा खातीर त्या चाकराक सुटका दिवची। ताचो एक दांत निखळायलो जाल्यार त्या दांताच्या फारीकपणा खातीर त्या चाकराक सत्या दिवची। एक बैल पाडो कोणूय मनशाक, दादल्याक वो अस्तरेक शिंगार काडून ताका जिवेशी मारता, त्या बैला पाड्याक फातरावन मारचो आनी ताचें मांस खावचें न्हय, पूण ताच्या दोनयाक खास्त आसची ना। पूण तो बैल पाडो सदांच हे परी लोकाच्या आंगार येतालो आनी ताच्या दोनयान सांगूनय त्या बैलाक ताणें बांदून दवरलो ना, तेन्ना तो मनीस मरत जाल्यार त्या बैल पाड्याक फातरावन मारचो आनी ताच्या दोनयाचोय जीव काडचो। तरी आसतना त्या बैल पाड्याक दोनी आपलो जीव वाटावचे खातीर दंड फारीक करूंक कबूल जायत, तेन्ना हाणें आख्खो थारायलोलो दंड फारीक करचो। तो पाडो बैल शिंगार काडून एका चेड्याक वो चेडवाक मारीत जाल्यार तेच कायदे लागतात। तो पाडो बैल एका दादल्या वो बायले चाकराक मारीत जाल्यार तो जनावराच्या दोनयान चाकराच्या दोनयाक रुपयाचे 30 दुडू फारीक करचे आनी त्या जनावराक फातरावन मारचे। एकलो कोण खोणीचे दापणे काडटा आनी ते परत जाग्यार घालिना, वो एक खोण मारता आनी दापणे घालिना आनी ते खोणीत एक बैल वो एक गाडू पडत, ताणें त्या जनावराच्या दोनयाक ताचें मोल फारीक करचें आनी मेलोलें जनावर ताच्यान
आपणाक दवरूं येता। एकाच्या बैलान दुसऱ्याच्या बैलाक जिवेशी मारल्यार त्या दोगांय दोनयांनी जिव्या बैलाक विकचो आनी ताचे पैसे एकसारके वांटचे। तेच परी मेल्ल्या जनावराचे मासूय वांटून घेवचे। पूण सगळ्यांचे वळखीचे तर की तो बैल पाडो शिंगार काडूंक सदांच लोकांच्या आंगार वेतालो म्हूण आनी दोनयान ताका सांगल्याय उपरांत बांदून दवरलो ना, तेन्ना ताणें ताका बैल पाड्याक बैल पाडो दिवचो आनी ताच्यान तें मेल्लें जनावर आपणाक दवरूं येत।